मोपा विमानतळाचेर धांवपट्टेची चांचणी यशस्वी. सोमारा देंवले इंडिगोचे पयलें विमान. सांग्यारूच जातलो आयआयटी प्रकल्प. पळयल्ली जमीन सरकारी मालकेची, कोणाचेच परवानगेची गरज ना, सांगता मुख्यमंत्री. भारत जोडो यात्रा काडपी काँग्रेसीक गोंयांत मेळना सीएलपी लिडर. 11 सप्टेंबरा उपरांत जातलो निर्णय. लोबोची दिल्ली वारी विशीं ना खबर, पाटकराचें स्पश्टीकरण. यूथ काँग्रेसीच्यो सगळ्यो समित्यो बरखास्त. फाल्यांच्या नवी सदस्य नोंदणी सुरू. 21 सप्टेंबर ते 21 ऑक्टोबरा मजगतीं स्विकारतले नोंदणी अर्ज. आनी 1.5 आणि 5 दिसाच्या गणपती विसर्जना उपरांत नुस्त्या बाजारांत पडल्या गर्दी. दर तेंगशेर पावून लेगीत नुस्तें घेवपाक लोकांची पसंती.